ECG technician, lab technician, 24/7. Let it run full flame. ECG करता तो ना कशा संडे पेशंट ECG IMO scan पण फॅसिलिटी ना म्हणून एक पेशंट गेला तो 10 लोकांक सांगता even Sundays I staff nurses also take लॅबाचे lab is there because सॅटर्डे संडे करता चालू असता not 24 hours, but we have taken Wait, new lab tests. एक्सरे टेक्निशियन They are on the side. व्हेरी गुड X-ray and lab also, sir. You understood now. Any patient come any time for casualty. All basic things are done for them. so for lab also it can be done 24 hours, but we need more equipment to do that. Last week only, Only one is I spoke to the pathologist. I told him my aim is to start. I cannot tell you all publicly, but they spoke to me. After meeting. But I want things to be not no blame this. Very clear. You are in one building. You all put it on paper also and go and meet and talk. I want this. Because I do that as अच्छी हिडे तो आमच्यान जर हाडना जाल्यार तांणी तांचे पळोवंक जाय कळ्ळें न्ही वन पर्सन वील नॉट सेव ओपीडीच जाले आमचे कॅज्युअलिटी दोनूच बेड आसा दोन मेडिकल ऑफिसर घालूं नाका पेशंट आसता जी आमची कसली लॅब Injection that is not. for every this thing there is something called genuinity that can be understood by an expert. Humanity. That can be That understood. also If there should is be a considered. no, that can be. That's why our team is there. No, it is not that I will certify. A gynecologist looking at the paper will say, "Baba, you are following so many months." And then you are suppose if the patient is following from 6 months to GMC and then doing that But clearly that is indicates. wrong. That is wrong. So that is what is happening. That is what is happening. Emergency is totally different. Emergency tomorrow if they go to private also private has to treat by rule whether they pay or not pay. They have to stabilize and then sell. You understood no? हांगा तुमका एक बस घेऊन थोडा भेटू आता उल्हासात फोन करतालो तो म्हाका पर्सनली नांव स्टाफाक सांगून तुमकां एक गाडी हांव दिता Yes. आणि पणजेचे वेर्णा सकळ वास्को 4 लोकेशन्स आहेत ना ओन्ली पहिली कळलेली मिल्लर फाउंडेशना मार्फत आम्ही दीस आसता आम्ही अराउंड 10 गाडी घेतल्या 5 सावथाक घेतल्या 5 नॉर्थाक घेतल्या त्यासाठी 4 एज्युकेशन जाय म्हणजे 100 सिंपल आसा हांवें धंद्यान आसा म्हणून तुमकां सांगता आय मनीस सो वॉट यू डू what I don't have anything personal against any doctor. I just want this place to run. So one doctor will come. Other doctor will shift some. हॉस्पिटलान सबंद हॉस्पिटलान रावंड घेतलो आमच्या बरोबर आमचो डॉक्टर सामंत आसलो तो इंचार्ज आसा इज नॉट अ फूल टायम मेडिकल सुपरिटेंडंट प्लस आमचे कडेन ESIचे डॉक्टर लोटलीकर आसले बाकीचे स्टाफूय आसले कळ्ळें तेन्ना पळयतना जर कळ्ळें हांव खुबश्या कन्सल्टंटांक मेळ्ळो 1 to 1 तुमी पळयलां आसलेलें माझ्या कडेन ESI कॉर्पोरेशनाचे स्टाफ आसता एक म्हणटात ते थोडो इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा स्पेसिफिकली जे आमचे OPDs आसा तांकां पेंटींग फर्निचर हो इश्यूज आसा दुसरो म्हणटात ते थोडे कडेन एक्सेस स्टाफ आसा म्हणजे तितले आमचे कडेन पेशंट ना हांगा जर सगळ्यान व्हडलो जर इश्यू आसा जर आमचे कडेन पेशंट ना सो हांव त्या खातीर थोडी सजेशन्स आमी हांव आनी दोतोर लोटले राव दोतोर तशें काय गव्हर्मेंट सो डॉक्टरे कडेन उलयलां हांव डॉक्टर लोटलीकारा कडेन उलयलां थोडेशे आमकां चेंजीस करपा जाय एक्चुली कशें आसा फूल गोंय अरावंड 2 लाख लोक ESIचे कार्ड उरलेले आसा 2 लाख फॅमिलीज म्हणजे एके फॅमिलीन ऑन एन एवरेज 3 ते 4 लोक घेतले जाल्यार सुद्दां 8 लाख जाता आतां 8 लाख लोकांक सद्या आमचे कडेन 56 बेड कमिशन आसा 56 बेड जर कमिशन आसा जाल्यार हें हॉस्पिटल एक्चुली पावचेंच ना एक्चुली 100 बेडाचें आसा आमी 2 फ्लोर अजून अनयुटिलायज आसा पण ते सगळे लोक हांगा हॉस्पिटलान येनात आतां हांगा ना येवपाक खुबशीं कारणां आसतात ट्रान्सपोर्टाचो एक इश्यू आसा आनी आमी मॅन्डेटरी करूंक ना आमचे खुबशे पेशंट कितें करतात की सरळ उठतात आनी आजिलोन वतात किंवा हॉस्पिस येवन
किंवा GMC आनी मागीर बिलां सबमीट करतात हांगा. सो ताचेर हांव तांकां उपाय सांगलेलो आसा की कशें करपाचें, सो दॅट म्हणजे एकूच जाय, जे फॅसिलिटी ESI हॉस्पिटलांत जायना तेच फॅसिलिटी तांच्यांनी फुडें वचपाची आनी तीच बिलां मागीर क्लेम सेटल करपाची. दुसरें म्हणजे कन्सल्टंट जे आसा स्पेसिफिकली गायनॅक सर्जरी एनेस्थेटिक एकच आसा. सो जर सर्जन ओटीन गेलो जाल्यार OPD जो पेशंट येता वीच इज रेफर्ड बाय अ ESI मेडिकल ऑफिसर, जे आमचे 14 डिस्पेन्सरी आसा, ताका कन्सल्टंटाचो ओपिनियन गावना आनी कन्सल्टंटाचो ओपिनियन इतके लांब येता ती नेगेटीव उरता. सो थोडे कन्सल्टंट कमी पडटात ते घेवच्या खातीर आमी सांगता. लॅब जी आसली जी आमची 24/7 चालून आसली, आज आमी इंस्ट्रक्शन दिलां, टायम टेबलूय दिलां आनी विथीन प्रोबॅबली आमी कितल्या दिसांनी आमी लॅब दीस नेक्स्ट वीक आमी लॅब 24/7 करता. आमचे एम आसा ESI हॉस्पिटल अशें जावपाक जाय की ह्या हॉस्पिटलांनी येयले काय सगळे फॅसिलिटी स्पेसिफिकली बेजीक लॅब, ECG, एक्सरे 24/7 ह्या पेशंटांक मेळोंक जाय. आमच्या कडेन जाता विथीन 8 दीस ते फॅसिलिटीज आमी सुरू करतले. दुसरें ह्या सगळ्या ESI डिस्पेन्सरीच्या आमी मेडिकल ऑफिसर कडेन एकदां उलयल्ले आसा, परत उलयतले आनी तांकां आमी सांगतले की सगळे पेशंट ॲडमिशनाक जर खंय धाडटा जाल्यार पयलीं तुमी ESI हॉस्पिटलांत धाडा. ESIन जर फॅसिलिटी जायना जाल्यार फुडें वचपाक जाय. तीच बिलां क्लेम जातली. डायरेक्ट तुमी वचून जर खंय भायर वचून मागीर बिलां क्लेम करपाक इट विल बी डिफिकल्ट. म्हाका ही गोश्ट मिनिस्टरा कडेन उलोवपाक जाय, मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाक जाय. इट इज आय एम नॉट द फायनल ऑथॉरिटी मिनिस्टराक. सो हांव फक्त म्हजी रिकमेंडेशन घालतलो ह्या हॉस्पिटलाची ऑक्युपन्सी जी आज 25 ते 30% ती कशी चड वाडटली ही रिकमेंडेशन्स हांव घालतलो. इन्फ्रास्ट्रक्चरान OTचो आमचो इश्यू आसा, तो OTच्या इश्यू म्हाका दिसता कॉर्पोरेशनान ऑलरेडी टेंडर बी काडलेलें आसा. सो तें काम आमी घेतलें. अरावंड 20 कोटीचें टेंडर काडलेलां. खुबशे ACच चलना. आमचे कडेन 3 बरे मॉड्युलर OT आसा पण तांचे ACच चलना म्हणून, ते चिलर म्हणून सिस्टम आसा ती चलना म्हणून आसा. ताचेरय हांव सजेशन्स दिल्लीं आसा कशी ही जी हें जातली ती. म्हणजे हाका मल्टिपल इश्यूज आसा. पेशंट हाडपाचे एक आनी त्या पेशंटाक बरो ट्रीट करून हें करपाचें. जेन्ना सायकल जातली तेन्नाच हें हॉस्पिटल परत एकदां फूल फ्लॅज म्हणजे फॉर्मान चलपाक येतलें. बाकीच्यो गोश्टीचे पयल्यार टॉयलेटांचे बी थोडे इश्यूज आसात. मेडिसिनाचो इश्यूज व्हडलोसो ना की ते जर तांकां तुटावड आसता जाल्यार तोय तांकां हांव सांगता. खुबशे स्टाफान इतलेंच सांगलां तुमच्या भितर जे कितें सॉर्ट आउट तांकां MTS स्टाफाचो इश्यू आसा. सो MTS तांकां थोडे दिवचे पडटले. हांव मिनिस्टराक सांगून की GHRDC मार्फत ते तांकां दिवपाक लायतलो. जे बारीक बारीक गोश्टीचे म्हणजे कमी खर्च करून मॅक्झिमम आउटपूट कसो जातलो हाचेर विचार करपाक जाय आमकां. काही बरोबर म्हणजे मेडिसिनाचो एक इशू आहा की मेजर मेडिसीन मेळना. दोंगरी जावं पळय आमी हांगाच्या इन्चार्जाक आमी पावर दिल्ली आसा लोकल परचेज करपाक जर इमर्जन्सी कितें घालपाक आनी ताका आमी म्हयन्याक एक सर्टन फंड दिता. आमी जाय जाल्यार तो रेज करपाक हांव डॉक्टरी कडेन उलयल्लें आसा. शी हॅज एग्री. आनी जी खूब जी मेडिसिनां हाडटा ती आमी हांगा कितें करता इयरली आमी इंडियान घालता आनी ती इयरली मेडिसीन येता केन्ना केन्ना ती बेगीन सोंपता. ताचो जो एक्सपायरी पिरियड आसा तो आमी म्हणटा बेगीन सोंपलेला पयलींच तेंच हांव सांगलें. फार्मासिस्ट, मॅट्रन, OT इंचार्ज आनी द सुप्रिटेंडंट हांचें कॉर्डिनेशन बरें जावपाक जाय. आनी दीस कॉर्डिनेशन गो टू द मेन ऑफिस इन पॅन्जी. सो हें जर कॉर्डिनेशन जालें म्हाका दिसता मेडिसिनाचे म्हाका व्हडलेशे त्रास लागचे ना. कित्याक बजटय आसा, मेडिसिनां आसा एंड आय वील फिक्स द अकाउंटेबिलिटी ऑन ईच स्टाफ. म्हणजे जर फाल्यां जर मेडिसीन OTन कमी पडला जाल्यार मॅट्रन आय वील होल्ड रिस्पॉन्सिबल ऑर द फार्मासिस्ट ओवर हियर. फार्मासिस्ट म्हणटात पणजेच्यान जाल्यार आय होल्ड रिस्पॉन्सिबल डॉक्टर लोटलीकार. शी इज द इन्चार्ज मेडिकल ऑफिसर, administrative medical officer. So she is the administrative medical officer and Dr. Samant is in charge over here. Not require a full-time dedicated MS medical superintendent. I'll put this also. I will submit all this report to the minister and minister has to take a call. I will definitely explain to him कितें आसा तें रिपोर्ट आसा बट गरज आसा एक मेडिकल. दोतोर तूं एक डॉक्टरय आसा आनी हांगा टेक्निशियन सुद्दां कमी आसात आनी दुसऱ्या गेले आतां 30 वर्स सुद्दां मायज जाली. फक्त मिनिस्टर येवन वयतात, एश्युरन्स दितात म्हणून पळोवपाक गेल्यार हांगा कांय जायना. झिरो. हांव तुका टेक्निशियनाचें सांगता. आज हांव स्वता लॅबांत गेलो. हांगा दिवसाक फक्त 25 ते 30 सॅम्पलां जाता आनी 30 सॅम्पलां खातीर एक पॅथॉलॉजिस्ट आनी 8 टेक्निशियन आसा. अकॉर्डिंग टू मी डेटा तूं बुकान वायज काडलेले हे टेक्निशियन चड आसा हांव सांगता. फक्त तांचे टायमींग घालप इम्पॉर्टंट आसा. 30 सॅम्पलांक 8
परवडचे सुद्दां ना. फाल्यां जर आमी कमर्शियल मार्केटान गेले आनी ह्या 30 सॅम्पलांक जर आमकां दिसाक बाबा जर एक कितले 70,000 येयले किंवा 1 लाख येयले जाल्यार तेंचे आमकां सॅलरी सुद्दां परवडचे ना. तुमकां कळ्ळें हांव कितें उलयता तें. सो दॅट कॅल्कुलेशन इज इम्पॉर्टंट. कळ्ळें तुका हांव कितें. सो मेन कितें आसा हांगा आतां हांव आज कॅज्युअलिटीन गेल्लो 2 मेडिकल ऑफिसर आसले. कॅज्युअलिटीन सबंद दिसाक पेशंटूच 20 ते 25 म्हणजे वराक एक पेशंट पडटा. खरेंच ना. एक दोतोर म्हणटा तो आरामात दिसाक 50 पेशंट पळोवंक शकता. ही तेची एक हें पण आसता. हेजें कारण सोदलां कित्या इंडस्ट्री साकून हांगा जे वर्कर्स कित्याक येना म्हूण ते. त्याच खातीर सोदला. पण ते हांव थोड्यो गोश्टी सांगूंक शकना. आय नीड टू स्पीक वीथ मिनिस्टर. देर हॅज टू बी सम चेंज इन द रूल आनी देन मिनिस्टर हॅज टू टेक अ कॉल. कित्याक कशें आसा हांव जर सडनली कितें म्हटलें आनी जर ते फाल्यां लोकांक कळ्ळें असो असो रूल चेंज जाता जाल्यार बेस्ट ऑफ प्रेशर येतलो. म्हाका तें म्हणपाचें ना. पण तेजें इंडस्ट्रीचें आसा. फाल्यां इट हॅज टू बी स्ट्रिक्टली डन. बाबा दीस हॅज टू बी रुटेड थ्रू इयर्स ऑटोमॅटिकली हांगा पेशंट वाडटले. तुम्ही पळयलां नागा मनीस आशिल्ले त्याच सांगल्यार 30% ऑक्युपन्सी आशिल्ली. 15 पेशंट 15 पेशंट आसा. हांव पळयलां. त्याच म्हणून हांव म्हटलें कितें ऑन ग्रावंड आय वॉन्टेड टू डू इन्स्पेक्ट ऑफ एवरीथींग. हांव टॉयलेटी पळयल्या सगळ्या गोश्टी पळयल्या. त्यो आशिल्ल्यो म्हज्या बरोबर. 15 ॲडमिटेड ॲडमिटेड पेशंट. different. ओपीडी इज डिफरंट. आय एम टॉकिंग ऑफ ॲडमिटेड. आमचो कन्सर्न कितें आसा 70. कन्सर्न कितें आसा IPD म्हणजे ॲडमिशनाक वाडपा जाय हॉस्पिटल. आमचो कन्सर्न तो आसा. आज आमी आसात ते मडगांव ESI हॉस्पिटल जें आसा ह्या हॉस्पिटलां आसा आनी ह्या हॉस्पिटलांक जायते पेशंट येताले. पूण आतां हे थोडेशे पेशंट कमी जाल्ले कारणान हांगा खंय तरी कित्या खातीर कमी जाले हेजे खातीर जेन्ना कळ्ळें त्या टायमार एक कमिटी काडल्या आनीक डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे जो आसा चॅरमॅन हो इन्फोटॅक कॉर्पोरेशनाचो वो हांगा येवन तेणें आज इन्स्पेक्शन केले कडेन आसा आनीक तो सगळी जितली डॉक्टर आसा स्टाफ आसा तेंचे कडेन उलयले कडेन आसा आनीक तेणें तांकां डायरेक्शन दिले कडेन आसा की कशें करून हें हॉस्पिटल जें आसा हें बरें करपा जाय. कित्याक पेशंट कमी जाले म्हणटरेर हांगा इतलो स्टाफ दवरून सुद्दां फायदो उरना. म्हणटरेर हेजेर तेणी डॉक्टरा कडेन भासाभास केले कडेन आसा आनीक तेणी सांगले कडेन आसा की हें हॉस्पिटल बरें जावपा जाय आनी हेजी सगळी जो की डिटेल रिपोर्ट आसा वो आपूण CMाक आनी कन्सल्ट जो मिनिस्टर आसा हॉस्पिटलाचो हेका आमी सबमीट करतले आनी आपूण तेजेर बेगीच्या बेगीन हें हॉस्पिटल हांगा OPD सारकी नासली ती बेगीच्या बेगीन आपूण सगळें सारकें करून हांगा बरी OPD जी आसा ही हांगा करतली म्हूण सांगले कडेन आसा. आनी तेच बरोबर जे बारीक बारीक जी डिपार्टमेंट आसा तितूंत स्टाफाचे या बाकी कसले इशू आसात जे टॉयलेटी इशू धर आनी कसले इशू हेजेर आपूण लक्ष घालून ते कशें करपा जाय ते आपूण करतलो. मिनिस्टरान CMाक सांगून अशें तेणी सांगले कडेन आसा.